Njeri B o A re. A o B. Ah, Java. One. सुरुवात एक आम्ही गीत घेऊया A7 पेज 4 A7 सर्वेस्पराचो पर्वत सुडोंगरा परस्वत सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसुचवर्ते देवाच्या दोंगराचो दुया ताच्याच मंदिरांचो मोया देवाच्या दोंगराचो दुया ताच्याच मंदिरांचो मोया हिशोब नासलेल्यो परसा सगळी राष्ट्रांतूय जमतात एकाच ताल्यान मुरगोटून आनंद बरी ती म्हणटा देवाच्या दोंगराचो दुया ताच्याच मंदिरांचो मोया देवाच्या दोंगराचो दुया ताच्याच मंदिरांचो मोया देव बरो दीस सगळ्यांक तुमकां तुकाय देव फादर देवाक दिन वाचुया वाखणुया आनी आयचे आमी मिसां भेटयता फ्रांसिस्क नूनीस आजच्या आत्मे पासत म्हयन्याचो उगडास कसो आमच्या बायल्या देसान तो संपलेलो देवान ताका सासणेची सवस्काय दिवंक मागुया त्याच प्रमाणे दिनवासीचे मीस भेटयता आना आमी तांचे पासत मागुया देवान ताका सुबाम आशिर्वादांनी आनी कुरपेन भरूंक कुर्यात्म्याची भलायकी दिवंक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेची नवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोबे आसूं म्हज्या प्रिच्या बनवडीनो देव कितलो बरो देवाक मनशाचो हुस्को आसा आमकां आमचो हुस्को आसा
त्याहून उदीक देवाक आसा. आमी बापाक देवाक दिन वाचुया आनी सदांच देवाक जाय आमी नितळ निर्मळ जिवितांत जियेल्लीं. आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत सदांच बरें घडयल्लें आनी ह्या प्रमाणे देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमी वावुरलोलीं. तर आयज आमी उड्यास कोत्तांव भाग्यवंती तिस्कोलास्तिका तिणें आपलें जिवीत नितळ निर्मळकायेन भेटयलें आनी आंकवारपण आपलें सांबाळलें. देवान तिचे मजतीन आमच्या जिवितांत शुभम आशिर्वादांनी बोर म्हूण आमकां मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतली जावंक वेळार आमीच जायत्या वर्सांनी देवाचेर एकामेकाचेर वायट केलां. काळजांत मनांतल्यान आमी जायतें वायट उलयलां, आवंडेल्यात आनी चिंतलां. हें सगळें उगडास करून दूख धरून बोगसणे मेळूंक आमी तयार जावया. हांव पत्की सूर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुदान सांगवार मरिये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परतून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलीत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलीत कर, सुमिया काकलीत कर, क्रिस्ता काकलीत कर, क्रिस्ता काकलीत कर, सुमिया काकलीत कर. सुमिया काकलीत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवंती तिस्कोलास्तिका तुजी आंकवारी चौगडास आयज आमी समोर उमतांव. तिची देख घेवन विस्वासी मागण्यांन तुजे लागीं निरंतर एकवटांत रावंक आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या भावा भयणीची सेवा करूंक तुज्या पवित्र आत्मेची गोठाय आमकां दी. आनी एक दीस सासणाच्या सुखांत आमी तुका एकवटसर तुज्या मोगांत आमकां बाळगून दवर. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीं तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. तेन्ना सर्वेस्परा देवान प्रितूम ओंतरार रोचली. प्रितुमेर कसलीच रानवटी चिटकुटां नासलीं आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किल्लूंक नासलें. कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेत कामत करूंक मनीसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतलो एक वाळ वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगळी जमीन शिंपतालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनीवेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिविताचो उस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान वैकुंठांत उदेंती वाटेन एक बाग लायलोली. तातूंत ताणें आपणे रोसलोल्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतले तोरे तोरीची पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक झाडां किल्लोशीं केलीं. त्या भायर बागेच्या मोदल्या जाग्यार जिवीत दितो रूख आनी तशेंच बऱ्या वायटाची जानवाय दितो रूख. जमीन रोवूंक आनी तिचो प्रोमास करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुंठाचे बागींत घालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक आज्ञा घाली म्हणून बागेंत आसलोल्या सगळ्या रुखाची फळां तुज्यान खावंक येता. पूण बऱ्या आनी वायटाची जानवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावं न्हय, कित्याक तें काशी त्या दिसा तूं मोडटलोय. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब
ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो. तेजवून आनी मोहिमेन बोललोलो, उजवाड प्रकाश फांकोयतलो. सबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळार तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजेर दोळे लावूनच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी तीं पुंजायतात. तुजो सोदोल हात उगडटाय आनी ताका पोटभर मेळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात दाम, तीं गाबोरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून धुलीन पडतोतात. पूण तुजो स्वाद सोदशी जाल्यार तीं रोचून येतात आनी प्रितमेचें रूप तूं नवें कोत्ताय. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. Soy, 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 dunya devat. Soy, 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 Krista rayak. Soy, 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 povitatmya. स्वता वरवीं जेजू तुजें उतर सोत. स्वता वरवीं आमकां संस्कार लोली कर. Soy, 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 dunya devat. Soy, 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 Krista rayak. Soy, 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 povitatmya. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका तुका सोवया. सोवया. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगलीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायले कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकून कान आसात ताणें आयकुचें. आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतूच ताच्या शिसांनी हे वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें आनी ताणें ताका सांगलें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू. भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना. तें ताच्या काळजांत रिगोना. तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर पांय केल्यांत पडटा म्हूण तुमी समजनात. अशें ताणें सगळें खाण नितळ म्हूण उक्तेपणी सांगलें. आनी ताणें म्हणलें, मनशा भितरल्यो भायर सोदतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सोदता तें वायट चिंतना, पोजडपण, चोरयो, खून, पोद्वार, आपसुवार्थ, खोटेपण, फटकीरपणां, कामचार, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वकाली तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिय भयणी, ह्या दिसांनी आमी उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचपाक आमी आयकता. जेनेसीस आनी सुरू करतना देवान कशें रचलें तें आमकां दाखयतात. देवान कश्यो वस्तू रचल्यो, एक दिसा कितें गेलें. खरें म्हणल्यार म्हजें इश्ट न्हू, हें पळोवपाक, हें आयकूंक, हें बरोवपाक त्या वेळार कोण मनीसूय नासलो. पूण जें तर बरयलां तें बरोवप्यान खूब नियाळ केला. आनी नियाळ करतना एक वस्त पळयल्या देवान कशे तरेन एक वस्त रचून मनशा सवें खेरीत मोग दाखयला म्हूण. सगल्यो मनजाती प्राणी सगळे रचले आनी शेकी मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो.
ह्या खंयचीच रोस ना आपल्या सारकेचे रोचूंक ना. ताणें रोसल्यो पूण मनशाक आपल्या सारक्याचो रोसलो तितल्यान काबार जावंक ना. आयच्या वाचपान आमकां मेळ्ळां तें एक बाग केली आनी ते बागेन सगलें आसलें. हे मनशान पळयलां. मनशान हे मनशान पळोवन नियाळ करून मनशाक पवित्र आत्म्यान म्हटल्या भाशेन ही स्फूर्ती दिल्या. इन्स्पिरेशन हें बरोवपाक मनशान नियाळचें बसत. आयचो जबाब कितें दिल्या ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. एक एक वस्त नियाळून आमी खरें म्हणल्यार देवाक दिन वासूंक जाय, देवाक वाखाणूंक जाय, देवाची तूस करूंक जाय, देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय आनी देवाक दिनवाशी काळजान आमी बरें करीत रावंक जाय. पूण तें अशें घडना. आयचें शुभ वर्तमान आमकां कितें जेजू सांगता. जायत्याच्या मनांत कितें आसलें, जायत्यो मोनजाती मेळ्यो म्हूण, जायत्यो वस्तू मेळ्यो म्हूण, त्यो खायल्यार मनीस मेळो जाता म्हूण. आनी जेजून उक्तेपणी सांगलें. 2 वस्तू आमकां दाखयल्यात. पयली वस्त कितें आमकां मेळो कोत्ता, कितें आमकां मेळो करिना. कसली वस्त आमी मेळीपर्यंत म्हणटा जाल्यार आमच्या तर पोटान वेता, आमकां मेळी करिना. केन्ना केन्ना करून आमकां पिडा जाता जायत, पूण आमकां मेळी करिना. इट डज नॉट मेक अस अनक्लीन. नो, आमी खाता आनी उपरांत ती भायर वेता. पूण कितें आमकां मेळें कोत्ता. जेजून आमकां सांगलां जें आमच्या काळजा मनांतलें, जेन्ना आमी काळजा मनांतलें म्हणटा हो आमकां जर्मनीचो एक थेलोजियन डेथरीच हॉनोवा तो आमकां सांगता की जेन्ना काळीज मन म्हणटात तें काळीज भितरलोच एक ऑर्गन न्हय, एक आमचो एक वांटो न्हय, आख्खें मनीस. जें कितें आमच्या काळजांतलें मनांतलें आमच्या मनशाच्या भितरलें भायर सोदता तें की आमकां मेळें कोत्ता. आनी कितें जेजून आमकां जायत्यो दाखयल्यात. वायट चिंतना, पोजळपण, चोरयो, खून, पोटवार सगळें दाखयना. हें सगळें आमच्या काळजांतलें मनांतलें भायर सोदता तें की आमकां मेळें कोत्ता देवा मुखार. म्हज्या प्रियचेशनू, हें आमकां दिश्टी पडटा, आमकां दिश्टी पडना. आमच्यान तुज्या म्हज्या काळजांत कितें आमकां गमता, म्हज्या मनांत काळजांत कितें तुमकां गमचें ना, तुमचें आसा तें म्हाका गमचें ना, पूण देवाक गमता. देव तें पळयता. देखून जेजूच्यान तें म्हणूं येतालें जें कितें आमकां भितरल्यान तें भायर येता तें की आमकां मेळें कोत्ता. देव की आमचें मन काडीच आमच्या भितरल्यान भायर सोदता तें वळखता. तर म्हज्या इश्टानो, जोरी देवाक मनशाचो हुस्को आसा, देखून ताका ताणें एक बाग रोसली, ते बागेंत मनशाक घातलो, सगळीं सोंपेपणां दिलीं, सगळीं खावपा जेवणाच्यो वस्तू ताका थावी केल्यो आनी सगळें कोत्तूच मनशाक थंयसर घातलो. पूण मनशाक ताणें आज्ञा दिल्ली, वायट बऱ्याचो झाड आसा, रूख आसा, ताचें खावचें न्हू म्हूण. मनशान तें खेलें आनी ताकाच लागून मनशाक जें कितें भायर सोदता भितरल्यान तें ताका मेळ कोत्ता. तर म्हज्या इश्टानो, ह्यो दोनूय वस्तू आमी आमच्या जिवितांत दवरुया. पयली सुवातेर आमी देवाक वाखाणुया. आयचो जबाब दिला तो आमच्या दर वस्तूशी, दर एका घडयेर आमी तशेंच म्हणुया. एक एक वस्त नियाळात. ही व्हडली गरज बांदल्या, कशी बांदली काय आमी नकळो. एक एक झाड आसा, आमकां खावपाच्यो वस्तू आसात, आमकां वेजिटेबल आसात, फळां आसात. एक एक वस्त देवान मनशाक ती रचून दवरल्या मनशाच्या बरेपणा पासत. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आमी स्तुती करीत रावया. 2 दिसा, 2 घडये, 2 वस्तूशी पावून आमी ते वस्तूचे नियाळ करुया आनी देवाक वाखाणुया. आनी दुसरे सुवातेर म्हज्या इश्टानो, खरेंच मनीस सैमानूच वायटाक ओडटा, वायट चिंतूंक वेता, वायट उतरां उलयता, वायट कोन्यो कोता. हे सैमानूच हे पातकाचें आमकां वस्सो लागलेलो आसा मूळ पातकान. आनी ताका लागून आमी सैमानूच वायटाक ओडटा बरें करचे सुवातेर. तर आयच्या दिसा बागेंत इस्कोलास्तिकाची मजत मागुया. तिणें आपलें आंकवारपण सांबाळ्ळें, आपलें नितळ निर्मळ जिवीत ती जियेली. तिचे मजतीन आमी सदांच देवाक आर्गां दिवन बरें जिवीत जियोंक, दुसऱ्यांचें देवाचें बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बऱ्यो कोन्यो करूंक आमकां आदार दी, बोर दी, इस्फूर्ती दी म्हूण पवित्र आत्म्याचे कृपेन मागुया.
बेटोने वेलार आम्ही गीत घेऊया C20 पेज 36 C20 Kalwaraco yun, unod Bapa, Vedicher porot, atasata, Tusos mo kalput, tobitoida, Takayek vota, igros mata, Mogar Bapa, Doyalodrin, Ibetoni, Maduntuge, Ibetoni, Manuntuge, Ituji Pusa, Kuchirimdin, Namaskar kaklut, binvasteni, tis bolisor, rotna chinavin, betoita deva, burgi tuji, mogar Bapa, doyalodrin, ibetoni, Maduntuge, Ibetoni, Maduntuge. मोशा बान बुरिनो ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सुर पदवीदार देव बापाक मन तातुसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सरेस्पोर मानून घेवंक. भोव व्हडट्या देवा आमच्या बापा, भगवंत आंकवारी स्कॉलास्टिकाच्या जिवितांत तुझ्या मोगाची विचित्र पदवी पडजळटा. ती ओळखून आमचे सेवेचो ओ वाकाणणेचो योद्न आमी तुका भुक्तेन भेटयता आनी संवसारी वोंडावण्याक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोशाच्या ओतरागांनी बरोवन तुजी चाकरी दियानी मोनी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण खालतिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदविदारा आनी सासणेच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें. त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकणटा. आपल्या ओरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 तोळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्त मरण सुसंगीच्या आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स. नव्या आनी ससनीक कोरेरेचें हें रगत. पातकाचें बोगसोनी मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें.
हें मोशा उगडसा कुरात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुमियाचेचू आमी ओंडो खातां आनी कालसिंतलें पियेतां. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोटां. बापा, जेजूच्या मोन्नेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्तां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वचतां. आनी जेजूची कुड्यान रगत शेततल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंसो धरून मिल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचेय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळ जोडीत मुखामळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांचीय दया कर म्हणून मागतां. आंकवार मारी देवाची माई संगती, भाग्योन जुजे तिच्या पुती संगती, भाग्योन धर्मदुतां, भाग्योन ती इस्कॉलास्तिका आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. देव कितलो बरो, सगल्यो सुरोचे रचून मनशाक रोसता आनी मनशाक बागेन दवरून सगल्यो ताका भोगूंक दिता. तर आमी आमकांय देवान सगल्यो दिल्या ताचे पासत देवाक दिन वाचून वाखाणूंक निर्मळ जिवीत जिवंक आमकां आदार मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन घेवन त्या सर्गींच्या बापाक हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंश नोतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावर्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासणांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मैमोगान जेजू शांती भेटूया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता, बापाचे कुशी प्रमाणे आनी पवित्र आत्मेच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र करून रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या कोटेपणांतली आनी सुरवायतांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोयशिल्ली वेगळी सरूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया, तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेसूक आमच्या काळजान शिवंक वेदना आमी गीत घेवया D15 पेज 55 D15 जेसू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बोलबिसलेचे यंत्रांक चलोवन बोलुबेचे उज्या दिव्याक बोलबिसलेचे यंत्रांक चलोवन बोलुबेचे तुझे बगोन मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी तुझे बगोन मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी मिटाव जेसू पुनाकारसान तेला ponti तेला vine katololo ruka kando bigololo kurisando katololo ruka kando bigololo kurisando तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी Pretuia प्रितीच्या बापा तुवें आयज आमकां जेजूच्या कोश्टां मोन्नेच्या बुलदनांत वांटो घेवंक फाव केलें आनी ह्या बुलदनाचें जेवण करून जेजूच्या जिवान आमकां भुरलें जेजूचें जिवीत दिसान दीस उदीक आमचे विनाशी कुडींत दिसती पडच्याक भाग्यवंत इस्कॉलास्तिकाचे देखीन जेजूचें कोश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लोक दिवंक आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. आमी भगवंतेचो तेस करुया. भगवंता मोदी विचून काडलेलो भगवंत संचार पोती अकवार मरेचो भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या काताच्यान मरणाच्या वेळार भगवंता जुसे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पावतो आमकां आमच्या
कांताच्या मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनोदी कोर आमचे पासून भगवंतामध्ये विचून काढलेलो भागिवंत जावच्याक पोती आंकवार मरयेचो भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनंती कोर आमचे पासून भगवंता मोदें विचून काडलेलो भाग्योन जावच्या पोती आंकवार मरयेचो भगवंता जे केदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनोदी कोर आमचे पासून भगवंता मध्ये विचून काढलेलो भागिवंत जावच्याक पोती आंकवार मरयेचो भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे केदीस तूं आमकां सांडू नाकाय पाव तूं आमकां आमच्या कंताच्या आनी मोडणेच्या वेळार भगवंता तुझे इश्टा सुम्या जेजूच्या काळजाच्या विनंती कोर आमचे पासून भगवंता मोदें विचून काडलेलो भाग्योन जावच्या पोती आंकवार मरयेचो भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुझे कोदीस तूं आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार
भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे कोदिस्तो आमकां सांडू नाका पाव तूं आमकां आमच्या कांताच्या आनी मरणाच्या वेळार भगवंता जुजे इश्टा सुम्य जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं तुमचेय सगळे सर पुर्विदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन देवाक दिन वसूंक नितोळ जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T37 पेज 219 T37. आंखवार मायेक आमची सांगाती गावुया रानयेन स्वर्गावेले काळजांत तान वंदुया नोमा